माचेर पावोवपी माचेकारां, एक दोन बरो संदेश आमकां ह्या केंद्रांत मेळ्ळो आसा. नजर आसलो आलिशान एक बरो बरोवपी, आमची भेट जावंक ना पूण ताचे सबार तियात्र हांवें युट्यूबाचेर जावं कंपिटिशनांनी पळयला. ताची एकमत मौन, डायरेक्शन आनी कास्टिंग एकदम बरी आसता. हातूंत ताणें आमकां एकदम बरें कास्टिंग घालून जणांक सोबता तसलें कार्य ताणें माचयेर हाडल्या. खास भुरग्यांक ताचो संदेश जो आज आमच्या मुखार दवरला. आमचो गॉडफादर कोण तो मुखार पावतले, पूण आतां तरी आमकां आमची आवय कोण ती गमले. जायती एका दोड्याची वो एका बायची. हो संदेश जो आमच्या मुखार मांडून हाडलेलो आसा तो सगळ्या गोंयकारांच्या काळजांनी बसूंकूच जाय. आमकां सगळ्यांक आमचे गोंयचो मोग, भाशेचो मोग, संस्कृतायेचो मोग, तियात्राचो मोग, पूण व्हडल्यांतलो व्हडलो मोग जावन आसा आमचें मानकुलें गोंय. आज पोटाक लागून आमी हांगासर आसा, पूण आमचे खाडीज, आमचे मोन, आमचे दान सदांच गोंय आसा. आनी गोंय सांबाळटले थोडेच म्हूण आमकां दिसून येता. तांतले आमचे तियात्रीस्ट, आमचे यात्नीक, एक्टिविस्ट हांकां आमी सबाशकी दिवया. आमच्यांनी कितें जाता हांगासर रावन आमी सदांच ताचो उगडास करचो. तुमच्या खासगी मागण्यांनी तुमची मागणी तांकां भेटुया. तांकां कितें जाय तो कितें जाता तें कोणूच नको. सबार एक्टिविस्ट, सबार तियात्रीस्ट, सबार यात्नीक जखमी जाल्ले. तांतलो एकलो फादर बिस्मार्क. हालींच आमकां दिसून येता दुसऱ्याय यात्नीक भावांचेर वो असले भाव पुतऱ्यांचेर जायतो दुमालो आसता. आमचो मोग फक्त उतरांनी आसचो न्ही, आमी करून दाखोवंक जाय जे आमचे लायक घडटा. ओदीक जाल्यार आमच्या भुरग्यांक आनीक नातरांक आमी शिकयचें गोंय कितें तें. आज आमची सबाशकी आमच्या डायरेक्टराक, प्रोड्युसराक हांगासर माचयेर कार्यकर्त्यांक ओदीक जाल्यार आमची सबाशकी फादर पॉल मॅक्सुका. एक आवाज तूं सबार गोंयकारांचो आनी फुडली पिळगेचो. देवान तुका सदांच राखो आनी सांबाळो. देवान तुका सबार जाणवाय, एकमत आनी देण्यांनी भरो. आनी आमकां सगळ्यांक तुमचो हुस्को आसा. जरी तो आमी पयस आसा पूण गोंय आमच्या काळजांनी रिगल्लें आसा. बरो संदेश हाडटल्या आमच्या डायरेक्टराक, ब्रोइनराक सबाशकी. देवान तुमकां कलाकारांक आनी सगळ्यांक एक्टरांक सबार देण्यांनी भरूं आनी बेसमांनी भरूं. देवान दिल्लें विस्मीत, देवान दिल्लें व्हडलें पादार आमचो गोंयचो साय हो तुमकां सदांच राखतलो आनीक सांबाळटलो. आनी तेच भाशेन होच गोंयचो साय खरेंच गोंयचो साय दर गोंयकाराक राखतलो